एक वीस जानेराचे ओडराशीन एकूण सत्तर वर्सा अंजुनाच्या गावा सात आग्नेसाच्या फेस्ता दीस जाल्लो म्हूण ताका बाटोयलो आग्नेल्या नांवा सोगली मेळो वोय णव जाणां भुरगीं मांय पांयक ताच्या ती दिलेली देवान आठ जाणां फाटल्यान नवो भुरगो आग्नेल जोलमांतान उसको जिवा तो लानास्तानाच मांय पांय ताची सोंपली देखून आग्नेल बाबडो पडलोलो जावान ताका सिमे नारीन वचोंक आदार दिलो मानियेल व्हडल्या पाद्री बाबा तीस वर्सांचे पिरायेर आग्नेल पाद्री जालो उपरांत राशल कुमटा सावड्ड्या इगोर जाणी गेलो पिरा चित करून बेडीचेर खात्याच्यो दोऱ्यो घालून खात्याच्या दोऱ्याचेर उक्तो न्हिदतालो शर्माव सांगून धुडू मेवता ते धुडू एकटायतालो सिमिनारीन शिंग तेल्या घोरी भुरग्यांक देस्पेसाक दितालो दुबळ्याच्या काजाराक दुडवाचो आदार करून दुसऱ्याशी रीण पासून घेवन तांकां दितालो भुरगे पोणी तांतो दुयेंत पूण केन्नाच देवाक शिणोंक ना आपल्या दुयेसा कितलोय दुयेंत आसल्यार पासून मिसकोरचें सोडी नासलो पळोवन आपल्या बेसा सोदांच आपोण मेल्या पुरो म्हणटालो जेजूच्या काळजाच्या फेस्ताच्या दिसा जेजूच्या काळजाच्या फेस्ताक येटे गेलो शर्माव सांगताना मिसा तो इतले सादे जिवीत जियेलो मोत्तोच न्हेसोवपाक ताचे शिरोप खूंय आसा ताका दुसऱ्या पाद्रीचो रोप न्हेसोवन पुरला तो मेला त्या दिसा वय जाय तो लोक रायतुरा वचोन ताच्या फोणार बावाडतान फोणाची माती ओरो जाल्ल्या पोरी भांगार जाय तो लोक ती माती उदकान घालून पियेताली थोडी बरी जाताली ती ओट्टकूच सांगार तो ओडतलो देखून पिलारचे संस्थेचो मिशनार ताची हाडां उस्तून काडून तो मान घातल्यान पिलार ब्रिस्ताराचो ओजारांनी लोक पिलार मिसाक वेता पादाक मेलाशी मागोंक कुरपेचो आदार आग्नेलाचे दोन कुरीस राशोल सेमिनारीन अंजुना इगोरजेन वेल्या ताचे कुरीस आंगार ओट्टोच पांगळे चलोंक लागल्या लोकान गोवायकी दिल्या
अंजुना भुरग्याचेर एका कुडी सोडटकूच आके कुडीक मातेर जाली बोरी जाल्या पिलार पादाक नेला शी मागोन कितलेच बोटीर घालपाक गेल्या कालांकूच सोयऱ्यांगेर ताचो एक लोब आसा त्या लोबान पासून कितल्योच मिलागरी केल्या ताच्यो शेंकड्यांनी मिलागरी आसा थोड्योच कांतारान घाल्या आवडो आसलो जायत्या पावाडपी गोंयकारांचो पाचूजे वाजाक आल्ताराचो मान फावो जावचो आमचे पातक्याचे मागणे आयकोन सायबा तुवें पाचूजे वाजाक केलो पयलो सांत गोंयचो पादाक नेला कुय आल्तारार पोवपाक आवडो आसा आमचो ताचे ओरवी आमचेर आशिर्वाद घाल तुजे कुर्बेचो फावो आसल्यार सायबा मान्य होत आग्नेला कुय तुवें आल्तारचो मान फावो करचो उपकार मागता हें म्हजें फ्रांसीस दे तुवें ऑफिशियल हें चॅनल सबस्क्रायब करचें लायक करचें आनी तुमच्या इश्टां सांगाता फ्रेंडां सांगाता शॅर करचें जाचे वरवीं हांव एवरी वीक दर एक विकाक दुसऱ्या कांतार अपलोड करतलो तें तुमकां हांवें फॉरवर्ड करची गरज ना ऑटोमॅटीक तुमकां मेळटलें हाका लागून तुमचे कडेन उपकार मागता हें म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करचें लायक करचें आनी तुमच्या फ्रेंडां इश्टां सांगाता आनी फॅमिली सांगाता शॅर करचें आनी एक तुमचे समेस्तां आतां म्हजी खालतीकायेची विनंती हांव जीं कांतारां हें म्हज्या चॅनलाचेर अपलोड करतां ती कोणेच प्लीज डावनलोड करची न्हय फकत युट्यूबाचेरूच पळोवची तुमी म्हाका सदांच म्हजें वयर खालां जालां तेन्ना सजमोवन घेतला आनी तुमचो मोग दाखयला आनी हांव आशा बाळगितां आतांय तुमी तोच मोग म्हाका दितल्यात आनी म्हाका हें चॅनल म्हजें बरे भाशेन फुडें व्हरोंक संदी दितल्यात म्हणून आडी फुडेंच तुमकां जण एकल्याक हें म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतल्यांक आनी पळयतल्यांक देव बरें करूं म्हणटा